नमस्कार. गोंय दूरदर्शनच्या वतीन हांव निमा आमोणकर समेस्त दर्शकांचें मन काळजांतल्यान स्वागत करता. अस्तुरी ह्या आमच्या कार्यावळींतल्यान आमी आतां मेरेन कितलेशाच गुणी कर्तृत्ववान अशा अस्तुऱ्यांक तुमच्या मुखार घेवन येत आसात. आज जी खाशेली अस्तुरी हांगा उपस्थित आसा ती जावन आसा गोंयच्या कला क्षेत्रांतलें एक नावाजलेलें व्यक्तिमत्व, एक अष्टपैलू अशें व्यक्तिमत्व. तें जावन आसा एक उत्कृश्ट नाट्य अभिनेत्री, सिने अभिनेत्री, गोड आवाजाचें रेडिओ जॉकी, तशेंच एक लेखिका जाणें खुबशीं कोंकणी नाटकां बरयल्या आनी ती रंगमंचाचेर सादर केल्या. ताचे खुबशे प्रयोग त्या नाटकांचे जाल्ले आसात. ताणें बरयल्लें गांव जाला जाणटो हें नाटक तर गोंया भायर तशेंच देशा भायरूय बी खूब फामाद जालें. त्या नाटकान खूब नामना जोडली आनी हालींच तांणी ह्या नाटकाचो गांव जाला जाणटो ह्या नाटकाचो वर्ल्ड रिकॉर्डूय बी केल्लो आसा, विश्वविक्रम केल्लो आसा. तो सगळो कसो केलो, ताजे फाटलें कितें सगळे आयडियाज, हें सगळें आमी ताजे कडल्यान जाणून घेतलींच. इश्टानू, आतां मेरेन तुमकां अदमास आयला आसतलो हांव कोणा विशीं उलयतां तें जावन आसा तुमच्या आमच्या सगळ्यांचें परिचयाचें सुचिता नार्वेकर. नमस्कार. सुचिता नार्वेकर हाका आपल्या कर्तृत्वाचेर खुबशीं नामना पुरस्कार मेळ्ळे आसतले, हें आनी वेगळें सांगपाची गरज ना. ती जर तर सांगपा बसत पुरस्कार जाल्यार आमकां वेळ कमी पडटलो. तेन्ना कांय पुरस्कारां विशीं सांगून हांव कार्यावळीक फुडें व्हरतां. सुचिताक गोवा कोंकणी अकादमीचो युवा चैतन्य पुरस्कार फावो जाला. काळजांतली काणी ह्या नाटकाचो बेस्ट एक्ट्रेस अवॉर्ड, तशेंच काट्यांतलें फूल ह्या चित्रपटाचो बेस्ट एक्ट्रेस अवॉर्डूय बी मेळिल्लो आसा. आर्ट एंड कल्चर हाजो युवा सृजन पुरस्कार, तशेंच युवा अस्मिताय पुरस्कार आनी गोवा हिंदू एसोसिएशनाचो A.N. म्हांबरे पुरस्कारूय बी फावो जाल्लो आसा. इश्टानो, हे इतलेच पुरस्कार न्हय, आतां पर्यंत ताजे पुरस्कारांची यादी ही वाडत आसा, नामना मेळत आसा आनी तें कार्यरत आसा ह्या नाट्य क्षेत्रांत, सिने क्षेत्रांत. आज आमी सुचिता कडेन मन मोकळ्यो गजाली करुया. घरा घरान पाविल्लें RJ सुची, तशेंच हॅलो वासंती फेम राजदीप नायक हाजी घरकान्न आज आमचे बरोबर स्टुडियोन उपस्थित आसा. तेन्ना ताजे कडेन बरो संवाद सादुया. सुचिता, आमच्या दूरदर्शनच्या स्टुडियोन तुजें मन काळजांतल्यान स्वागत, तुका येवकार. आनी सगळ्यान पयलीं तुका खूब खूब परबीं दिता हो वर्ल्ड रिकॉर्ड तुमी केल्ल्या बद्दल. देव बरें करूं. आनी फुडेंय बी तुज्या ह्या प्रवासाक खूब खूब शुभेच्छा. म्हजो पयलो प्रश्न तुका की तूं सामकें हाडाचें कलाकार, तेन्ना ह्या कलेच्या क्षेत्रांत तूं केन्ना आनी कशें पावल घालें? कलेच्या क्षेत्रांत पावल घालें म्हणल्यार ज्या वेळाचेर म्हाका कांय कळनाशिल्लें, सामकेंच ल्हान आशिल्लें, त्या वेळाचेर बालनाट्यांनी म्हणजे आईन बाबान व्हरून बसोवप आशिल्लें. म्हणजे हांव हाऊस थिएटर जे आसा विजय कुमार नाईक जे आतां नात, पण तांच्या बालनाट्यांतल्यान घडला, म्हणजे शिबिरां जी जाताली त्या शिबिरांतल्यान घडला. सो थंयच्यान म्हजी नाटकाची सुरवात जाल्ली. पण त्याच्या उपरांत मागीर म्हणजे गांवान करप आशिल्लें, म्हणजे उत्सव आमच्या गांवान जो उत्सव जातालो त्या वेळाचेर करप आशिल्लें. आनी मागीर हांव 2000 कला चेतनान हांवें प्रवेश घेतलो आनी त्या वेळाचेर मागीर कोंकणी वेवसायीक नाटक करपाक लागलें. म्हणजे बाल कलाकार अशें तूं भितर सरिल्लें आसा? बाल कलाकार म्हणजे खूब ल्हान आसतनाच्यान सरिल्लें आसा. आतां लेखन, हें नाटकाचें लेखन तुवें सुरू केलें, तें केन्नाच्यान आनी कशें, कित्याक दिसलें लेखन करचें अशें? लेखन करचें अशें म्हणजे कशें आसा न्ही, बरोवपाची आवड ही पयलीं पासूनच आशिल्ली. पूण कशें जातालें, टायम मेळनाशिल्लो. पूण त्यान पयलीं बारीक बारीक लेख बरोवप आनी हांव सुनापरान्तान काम करतालें, सुनापरान्त दिसाळ्यान. सो त्या वेळाचेर सादी सोंप्या सुटसुटीत पद्दतीन कोंकणी कशी बरोवप ही तर खबर आशिल्ली. हांव जेन्ना ल्हान आसतना शिबिराक वतालें त्या वेळाचेर विजय कुमार नाईक सरांच्या म्हणजे मार्गदर्शना खाला आमी कितलीशीं इम्प्रोवायजेशनां करतालीं. म्हणजे तांणी एक टॉपीक दिवप आनी आमकां सोडप आशिल्लें, ताचेर आमी स्वता इम्प्रोवायजेशनां करप आनी नाटक म्हणजे ऑलमोस्ट आमी तें तयार करतालीं आनी परफॉर्म करप आशिल्लें.
रेडिओ मिर्चीन जेन्ना हांव पावलें म्हणजे रेडिओ जॉकी म्हणून, त्या वेळाचेर साद्या सोंप्या सुटसुटीत पद्दतीन उलोवप कशें, म्हणजे कशें आसता थंय आमकां एक ट्रेनींग दिल्लें की कमी शब्दांत तुवें लोकां मेरेन खुबशें कितें पावोवपाचें आसता, ना जाल्यार लोक वाजेतात न्ही. सो हे सगळें हांवें इम्प्लिमेंट करपाचें ठरयलें. कारण रेडिओ मिर्चीन हांव काम करतालें तेन्ना ओ बाय हें नाटक आमचें आयिल्लें, ती फुलराणी ह्या नाटकाचेरूच आदारीत आशिल्लें तें, म्हणजे तशेंच ऑलमोस्ट. पूण त्या नाटकान म्हजो आवाज खूब लावड आशिल्लो नाटकान, आनी ताचो इफेक्ट म्हाका आरजे म्हणून जावपाक लागलो. सो त्या वेळाचेर मदीं एक 2-3 वर्सां खातीर म्हाका गॅप घेवचो पडलो नाटका खातीर. पूण भितर खूब खतखत्तालें, खूब त्रास जाताले, आनी सुनापरान्तान तर बरोवप हें म्हजें चालूच आशिल्लें. पूण त्या वेळाचेर म्हाका दिसलें की हांवें आतां बरोवपाक सुरवात करपाक जाय, कारण भितर तर खतखत्ता खरें, तें कशें काडटलें भायर. सो मागीर हांवें म्हजें पयलें नाटक जें आयलें तें शॉर्टकट म्हणून. सो शॉर्टकट हांवें म्हज्या उमेदीक बरयल्लें, कोणें शोज करचें म्हणून बरोवनाशिल्लें. पूण राजदीप प्रोड्युसर, सो ताजे कडेन दिलें, तो म्हणपाक लागलो नाटक खरेंच खूब बरें आसा. ताणें ग्रुपा कडेन डिस्कस केलें, आनी त्या वेळाचेर म्हणजे उमेश नायक वो तालिगांवचोच तो ग्रूप चलयतालो, ताणें ताच्या अंडर मागीर हें नाटक आयलें, आनी ह्या नाटकाचे 100च्या वयर प्रयोग जाले. सो म्हजो म्हणजे पयलो जो बरोवपाचो नाल जो फुटिल्लो तो खरेंच बरो फुटिल्लो. म्हणजे तुका तें मनांतल्यान आशिल्ली न्ही, म्हणजे भितर एक ह्या सुजाय कितें आवड आसूं जाय, ती तुजी आवड तुवें लिखाणांतल्यान प्रकट केली. कितलींशीं नाटकां तुवें आतां पर्यंत आतां मेरेन हांवें टोटल 12 नाटकां बरयल्या. अशें न्ही की हांव म्हणजे बरयत रावता किंवा बरयतलें जाल्यार खूब नाटकां येतलीं, पूण म्हाका अशें नाका की क्वॉन्टिटी पेक्षा क्वॉलिटी दिवपाच्या हाचेर म्हजो चड भर आसता. सो एक नाटक जर खंयचोय विशय घेता आसत जाल्यार तो सादारण 2 वर्सां तरी तकलेन खतखतयता पयलीं, आनी मागीर तो हांव बरोवपाक घेता. सो म्हाका अशें जाय की हांवें बेश्टेच बरयलें म्हणूं नाका, कारण आमचे पुंडलीक नायक सांगतात तशें की नाटक पळयल्या उपरांत जो पळोवन वता तो 2 आंगळां वयर पावचो म्हणून. सो तांचे ते शब्द हांवें सदांच घेतल्यात की नाटक जर कोणी पळयता आसत जाल्यार ताणें जस्ट पळोवन तो एंटरटेनमेंट म्हणून वचचो न्ही, जाल्यार ताका कितें तरी बोध मेळचो भितरल्यान. आनी हांगाच तुका हांव तेच विचारपाक सोदतां की तुमच्या नाटकांची स्पेशालिटी म्हणजे काळा प्रमाणे नाटक, बरोबर, पर्यावरणाचेर, मागीर नव्या एज्युकेशनल पॉलिसीचेर, अशीं तुजीं नाटकां ही तुमचीं नाटकां. तेन्ना हाजे फाटल्यान कितें हें आशिल्लें तुजे विचार? आतां तुवें म्हणलां तशेंच की नाटक पळोवन वता तेन्ना ताचेर कितें तरी इफेक्ट जावचो. हय न्ही, म्हणजे आतां मेरेनची जी नाटकां आसा, म्हणजे पप्पा एके पप्पा किंवा आरत्याक परते अशीं खुबशीं नाटकां जावन गेलीं, पूण प्रत्येकानी ताज्या बद्दल सुद्दां बरयतना, तेन्ना हांव नवेंच बरोवपी आशिल्लें, पूण ताच्या बद्दल सुद्दां उलयतना लोकांनी म्हणलां की कितें तरी वेगळें दिवपाचो प्रयत्न केला. पूण जेन्ना अशें कोणी म्हणटा न्ही तेन्ना तुजेर ऑटोमॅटीक एक जबाबदारी पडटा की अशें बरय न्ही, कारण आतां 2 नाटकां जेन्ना पॉप्युलर, म्हणजे ही पयलींची जावं ना तितली, पण आतांच्या ही 2 नाटकां चड पॉप्युलर जाल्या उपरांत म्हाज्या खातीर खूब व्हडलें टेंशन आसा की आतां हांव जें नॅक्स्ट दिता तें कितें तरी बरेंच दिवपाक जाय, तें बेश्टेंच न्ही. पूण म्हजे काणी नव्या युगाची जें आतां तियाटक म्हणून आयलां तें हांवें पयलीं बरयल्लें, म्हणजे गांव जाला जाणटो नाटकाच्या पयलीं आशिल्लें. म्हजे भुरगे जेन्ना जाले पयलीं तेन्ना म्हाका एक टेंशन आशिल्लें की हाका शिकोवप कितें आतां, कारण काळ बदलता, काळा प्रमाणे आमी बदलपाक जाय, आमी बदलता तशें शिक्षणूय बदलपाक जाय. आनी त्याच वेळाचेर तें 2020 जालां आनी त्याच वेळाचेर नवी पॉलिसी येता म्हणून कळ्ळी. सो ही पॉलिसी हांवें शिकपाची ठरयली, कारण आपल्या भुरग्या खातीर आपल्यानूच सिरियस आसपाक जाय न्ही. सो हांवें ती स्टडी केली. स्टडी करतना म्हाका कळ्ळें की खरेंच ही पॉलिसी खूब बरी आसा, जी म्हाका कळ्ळ्या जाल्यार ती हांवें लोकां मेरेन पावोवपाक जाय. आनी म्हजे कडेन सगळ्यांत बरें माध्यम आसा तें नाटक. सो हांवें ठरयलें की हें नाटकाच्या रुपान हाडपाचें म्हणून, आनी हांवें ताचें नाटक बरयलें. आनी त्या वेळाचेर त्या वर्साक, म्हणजे फाटल्या वर्साक पयल्या वर्साक 186 प्रयोग आमी ताचे केले. आनी तेन्नाच आमचे कांय प्रयोग चर्चींनी जाल्ले, कांय प्रयोग म्हणजे देवळा कडेन, थेटरान. म्हणजे हे पयलें नाटक आशिल्लें जाचे 20 प्रयोग सुमार आमी थेटरान केल्ले. असो आमकां एक हें आशिल्लो की कोंकणी नाटक वेवसायीक जायना, पूण आमी ताचे 20 प्रयोग थेटरान केल्ले. ताच्या उपरांत दुसऱ्या वर्साक गांव जाला जाणटो हें नाटक आयलें. गांव जाला जाणटो नाटका बद्दल सांगपाचें जाल्यार हें नाटक एक्चुली बरोवपा फाटलें म्हणजे कितें जालें की हांव जेन्ना राजदीपाच्या थंय पयलीं वतालें, म्हणजे जेन्ना हांव नाटकान काम करतालें त्या वेळार, म्हणजे हांव सादारण 17-18 वर्साचें आशिल्लें तेन्ना ताच्या ग्रुपान हांव जॉयन जाल्लें.
पूण त्या वेळाचेर जेन्ना हांव वतालें तेन्ना गांव गजबजिल्लो आसतालो सारको भरिल्लो, म्हणजे सगळीं येवप ती सांजच्या वेळाचेर थंय बसप गजाली करप इतलो भरिल्लो आसतालो. आनी आतां म्हणजे 6 वर्सां जालीं म्हाका लग्न जावन, ह्या 6 वर्सान जर हांवें पळयलें म्हणजे ह्या 10-15 वर्साचो जर हांव बदल जर पळयता आसत जाल्यार गांव खाली जाल्लो आसा. आनी राजदीपाची आई सदांच एक गजाल म्हणटाली की बाबा तूं खंय गेलो जाल्यार म्हाका भंय दिसता, कारण ताजो बाबा लांब रुंद आशिल्लो आनी तो जाणटो जाल्लो, एज जाल्ली ताची, आनी तो जर चुकून सुद्दां पडलो जाल्यार ताका उखलतले जाल्यार गांवांत लोक ना. आनी ही गजाल इतलो त्रास करताली न्ही म्हाका की ही रियलिटी, कारण ही फक्त हांगाच ना जाल्यार कितल्याशा गांवांनी आसा. सो हांवें ठरयलें की हाचेर हांव एक नाटक बरयतलें. पूण तेन्नाच म्हादयचो विशय खतखत्तालो, सामकोच म्हादयचो विशय आशिल्लो. आनी म्हादय बद्दल हांव जेन्ना जायत्यो सभा एटेंड केल्यो आनी म्हणजे निर्मला सावंत किंवा आनी कोणाची जेन्ना भाशणां आयकलीं तेन्ना दिसलें की होय विशय लोकां मेरेन पावपाक जाय, कारण उदक हो खरेंच खूब सिरियस विशय आसा. गांवांत लोक कित्याक आयिल्ले, मूलभूत गरजो, तातूंत भितर एक आशिल्लें उदक मेळटा म्हणून. पूण आतां त्या उदकाचो व्हॅल्यू ना जावन आमी वचून शारांनी सेटल जाल्यात. पूण जेन्ना शारांतलें उदक सोंपतलें तेन्ना गांवूच आमकां याद जातलें. सो हे हांवें नाटकाच्या रुपान मांडपाचो प्रयत्न केलो. म्हणजे सुचिता अशें म्हणटात की मनान जें खतखत्ता, लेखन म्हणजे कितें, तुजें कितें पळय आसता मनांतलें तें तूं सगळें व्यक्त करता थ्रू लेखन. आनी हें एक माध्यम एकदम बरें, सिनेमा जावं नाटक, बरोबर, तातूंतल्यान खुबशें लोकां मेरेन पावोवपाक शकता. खरेंच तुजें तोखेवपा सारको हो उपक्रम. म्हणजे तुका जें दिसलें की समाजान कितें तरी ही शिकवण पावूंक जाय, हें तुवें नाटकांतल्यान तुज्या लिखाणांतल्यान फुडें हाडिल्लें आसा. गांव जाला जाणटो हाजें गोंयांतूच न्हय तर गोंया भायरूय बी कौतूक जालें. ताजे पयलीं म्हाका विचारपाक जाय की तुवें लंडनाक, ही आमी दुबाय लंडन हांगा गोंयची तियात्रां वता म्हणून आयकल्ली, पूण म्हाका दिसता तुमचें पयलें नाटक जें लंडनाक पावलें, कितें रिस्पॉन्स, कितें रिएक्शन आशिल्लें? हांवें रिएक्शन म्हणपाक गेलें जाल्यार आमकां खरेंच तांणी तकलेर उखलून धरलें म्हणल्यार हरकत ना. कारण कशें जालें, आमी जेन्ना हांगा प्रयोग केले न्ही गांव जाला जाणटो नाटकाचे, म्हणजे ह्या नाटकान आनी एक इतिहास घडयलो. म्हणजे ह्या नाटकाचे सादारण 60 वयर आमी टिकेटेड शोज लायले. तातूंत भितर आमी 50 वयर चर्चीं कडेन शोज केल्ले आसा. म्हणजे 200 वयर आमचे प्रयोग जाले, पूण इतले आमी प्रयोग केल्यात आनी मागीर ताजो वर्ल्ड रेकॉर्ड केलो. पूण जेन्ना हांगा आमी चर्ची कडेन शोज लायले किंवा त्या वेळाचेर सुद्दां आमकां जो ऑडियन्स मेळटालो तो दोनीय आसतालो, म्हणजे क्रिश्चनूय आसतालो आनी हिंदूय आसतालो. सो दोनीय, म्हणजे हांव म्हणटा की सगळेच अशें एकूच धर्माचे नाशिल्ले, सगळ्या धर्माचे येवन पळयताले आनी तांकां ते खूब भावले. बट हांगा जेन्ना पळय, कारण आमचे जे भाव पळय लंडनाक रावता न्ही ते जरी पयस आसले न्ही तरी तांकां हुस्को आसता आमच्या गोंया बद्दल. सो म्हादय कितें ती जाणून तांकांय घेवपाक जाय आशिल्ली आनी ती जाणून घेवपा खातीर तांणी आमकां थंय आपयलें. आनी ते जेन्ना पळयले पळय न्ही तेन्ना ते भारावन गेले किंवा तांकां हुस्को आनीक चड वाडलो. म्हणजे तांकांय दिसलें की ही म्हादय वाटोवची पडटली. जर आयज आमी जर वाटयना जाल्यार फाल्यां फ्युचर खूब डेंजरस आसा, डिफिकल्ट आसा. पूण आमकां भरपूर मोग दिलो तांणी, भरपूर रिस्पॉन्स. आमी म्हाका दिसता थंय 6 शोज केले, पूण प्रत्येक शो आमचो हावसफूल आशिल्लो आनी प्रत्येकानी आमकां म्हणजे माथ्यार धरले. आमी व्हडलो सेट लायतात हांगा, पूण आमी थंय आमी बॅगान भरून, सुटकेसीन भरून आमी येदो व्हडलो सेट घेवन गेल्ली. म्हणजे फूल फोल्डिंग आशिल्लो, फूल फोल्डिंग. थंय आमी वचून तो परत फूल सेट घडयलो, सगळे कपडे बी आमी पेंट करून व्हेल्ले आनी जसो आमी हांगा परफॉर्म करता तोच फील आमी थंय दिल्लो तांकां. वा, सुंदर. थंयचे म्हणजे गोंयकार खंयी रावूं, तुवें म्हणलां तशें की तांकां एक आपल्या मातयेची ओड ही आसताच. आनी तुका, राजदीपाक, सगळ्यांक तुमच्या ग्रुपाक ही गोंयच्या मातयेची, गोंयच्या संस्कृतायेचेर तुमचें भरभरून प्रेम आसा, हें हातूंतल्यान सामकें दिसून येता. आतां मेन गजाल म्हणटा ती आमी वर्ल्ड रेकॉर्ड तुमी साध्य केलो, ताचे बद्दल उलोवया. हें वर्ल्ड रेकॉर्ड अशें करचें अशें अकस्मात कितें, हाजे फाटलें कारण कितें, खंय आयली ही आयडिया? एक्चुली जालें कितें न्ही, आमी मुंबय आनी म्हणजे तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार कोंकणी नाटकाचे मुंबयत वेवसायीक प्रयोग जावं ना. मराठी गांव जाला जाणटो हे पयलें नाटक जे वेवसायीक प्रयोग थंय करून आयला. आमी 5 प्रयोग केल्ले, ताकाय बी आमकां खरेंच खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. म्हणजे हांव तर अशें म्हणटा की आमच्या पयलीं मराठी नाटक आसतालें त्या थिएटरान, ताका तितलो ऑडियन्स आसनाशिल्लो, ताच्या पेक्षा चड आमकां ऑडियन्स आसतालो. सो
कोंकणी लोक जे मुंबईत आसा, कोंकणी किंवा मराठी सुद्धा, ते येवन आमचे ते पळयताले, तोखेताले. आनी एका दिसाक न्ही आमी थंय 3 प्रयोग केल्ले एका दिसाक. आणि मुंबई तुम्ही जाणा, गजबजलेली सारखी. आमी सकाळी 5 उठून सुरवात केली आणि 5 आमी उठून गेली आणि मागीर त्या थिएटरान पावता म्हणसर आमकां तितलो टायम जालो. म्हणजे 9 पयलो प्रयोग आशिल्लो, मागीर ताज्या उपरांत दुसऱ्या जाग्याचेर दुसरो प्रयोग, तिसऱ्या जाग्याचेर. सो सहज हांव आमच्या ग्रुपा बरोबर बशिल्लें तेन्ना हांवें म्हणलें आमी जर मुंबईत जर 3 शो करपाक शकता जाल्यार आमी वर्ल्ड रेकॉर्ड करपाक काय हरकत ना न्ही म्हणून, कारण इतली एनर्जी आमच्या मदीं आसा. कारण लास्ट शो सुद्दां आमी तितलोच बरो दिल्लो. सो ताच्या उपरांत आमचें सोदप जालें. मागीर आमी इंटरनेटाचेर सोदता सोदता आमकां मेळ्ळें की अलबत्त्या हें मराठी बालनाट्य आसा, ताचे 6 प्रयोग जाल्यात म्हणून. सो आमकां करचे पडले 7 प्रयोग. सो हांवें विचारलें सगळ्यांक की तुमी रेडी आसात 7 प्रयोग करपाक? हय, ऑफकोर्स आसात म्हणून. सो पयली पॉझिटिव्ह सायन मेळ्ळी. ताज्या उपरांत मागीर हांवें म्हणजे अप्लाय केलें वर्ल्ड रेकॉर्ड. ते जी टीम आशिल्ली तांचे कडच्यान पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आयलो. मागीर आमचे म्हणजे पत्र व्यवहार सुरू जाले आणि अशें करून मागीर आमी वर्ल्ड रेकॉर्ड करपाचो ठरयलो. पूण सगळ्यांत बरी गजाल आमकां अशें दिशिल्लें की आमी जेन्ना पयलो प्रयोग आमी 7 सुरू केल्लो, आमकां दिशिल्लें की 7 लोक आसचो ना. सो त्या वेळाचेर आमी आमची सोयऱ्या बी हाडून बसोया म्हणून. आणि त्याच बोवाळान आमी कला चेतनाची वेबसायट लॉन्च केली. कारण आमकां जर कोण लोक येता आसत जाल्यार तांणी वेबसायटी वयल्यान टिकेटी बूक करच्यो म्हणून. पूण सांगपाक अजाप दिसता की पयलो शो आमचो हावसफूल म्हणून टिकेटी फूल बूक जाल्यो आनी आमकां म्हणजे उमेद दिसली. आनी मागीर आमी सोयऱ्या दायऱ्यांक कोणाक सांगूं ना. त्या दिसाक सादारण म्हणजे 1000 लोक जालो ना सकाळच्या शो, पूण सादारण 500 ते 600 सुमार सकाळच्या 7 आणि तोय पेडण्या धरून काणकोणच्यान लोक आयिल्लो फक्त आमकां सपोर्ट करपा खातीर. म्हणजे हो मोग पळोवन पयल्या शोकूच तो मोग पळयलो आणि एक वेगळीच एनर्जी आमच्या मदीं आयली. अशें म्हणून हांव तुमी लकी की लोकांचे अशें भरभरून प्रेम मेळ्ळें, कारण तो मोगूच म्हणून आमी तर वर्ल्ड रेकॉर्ड करपाक शकता. बरोबर. हे वर्ल्ड रेकॉर्डाक कितें कंडिशनां आसता? म्हणजे आसता कशें कंडिशनां ही की तुवें म्हणजे आमी आतां ठरयलें की एकाच जाग्यार करतली म्हणून. पयल्या ते 7व्या शोक तुजी एनर्जी सेम आसपाक जाय. तुजी आनी ते पळोवपा खातीर थंय बशिल्ले आसतात. तुका ऑडियन्स जाय. त्यान भायर तुज्या आर्टिस्ट एकूय हालपाक जायना, तेच आर्टिस्ट भितर आसपाक जाय. म्हणजे सबस्टिट्यूट बी तसो ना. आनी म्हजे चली 5 वर्साचे ते भितर रोल करताले. सो आतां प्रॉब्लेम हो येतालो की भुरगे न्ही, भुरग्याचो मूड कसो आसतलो सांगपाक जायना. सो हांवें ताच्या खातीर स्पेशल परमिशन म्हणजे ताका पयलीं विचारलें की तूं करतलें नाजाल्यार ताका कुशीन दवरून म्हाका आतां करपाक जाय आशिल्लें, कारण आमकां तर करपाक जाय वर्ल्ड रेकॉर्ड. हे मनाची तयारी जाल्ली. सो तांकां हांवें लेटर धाडलें, मेल धाडली आनी तांकां सांगलें की अशें अशें म्हजे चली आसा, ते नाटकान काम करता. ताणें सांगलां की आपूण नाटक करतले आनी 7 प्रयोग करतले, ते तयारीर आसा. पूण ते 7 जरी करना जाल्यार 5 करतले, 5 तुमी कन्सिडर करचे म्हणून. सो तांणी सांगलें की 5 सुद्दां केलो जाल्यार तेजो वर्ल्ड रेकॉर्ड जाता, कारण 5 वर्साच्या भुरग्यान कोणें करूं ना म्हणून. सो तांणी म्हाका परमिशन दिलें आनी आमी त्या प्रमाणे फुडें गेलीं. सकाळच्या 7च्याय प्रयोगाक ते त्याच एनर्जीन आशिल्ले, तर रातच्या 7व्या प्रयोगाकूय ते त्याच एनर्जीन आशिल्ले. सो आमची तरी एनर्जी खंय तरी म्हणजे आमी नाटक जाल्या उपरांत वतालीं न्हिदतालीं, कारण आमी मेंटली आमकां दिसतालें की आमकां 7 वचपाक जाय, म्हणजे येदे वेळेर शिखर गाठपाक जाय. पूण ताज्या मदीं तशें कांयच नाशिल्लें. ते फुल ऑन एनर्जी नाशिल्लें. हांगा थंय नाचताले आनी 7 प्रयोग ताणें बिंदास केले. हांगा भुमीचें नांव आयलें तशेंच म्हणटा हांव की ताणें तुमच्या पावलार पावल दवरून रंगमाचेर पावल दवरलां. ताचे बद्दल तुका कितें दिसता? भुमी बद्दल कितें एज अ मदर म्हणया. एज अ मदर कितें जालें जाणा, भुमी जेन्ना म्हणजे तो कोरोनाचो काळ आशिल्लो, भुमी जाल्लें तेन्ना. आणि हांवें मागीर भुमी जाल्या उपरांत 4थ्या म्हयन्याचेर नाटकान काम करपाक सुरवात केली, कारण म्हजो स्वताचो बिझनेस आशिल्लो आनी बिझनेसान कोरोनान 3-4 म्हयने बंद उरले, थंड सगळें. आनी अशा वेळाचेर हांव भाडें भरतालें थंय सादारण 80,000 रुपया. सो 3 म्हयने 80,000 रुपया खंयच्यान दितले. सो हांवें धंदो बंद करपाचो ठरयलो आनी तो एकमेव आमचे कडेन उपाय आशिल्लो तो नाटक, कारण तुका पोट चलपाक जाय, भुरगे आशिल्ले पदराक. सो त्या वेळाचेर हांवें नाटक करपाचें ठरयलें. पूण म्हज्या आईन सदांच एक गजाल म्हाका सांगिल्ली की भुरगे जर तूं जन्माक घालता आसत जाल्यार ते लोकांच्या हातीन दिवं नाका, कारण कशें आसा आवय बापूय जो संस्कार किंवा आवय बापूय ज्या तरेन भुरग्यांक घडयता त्या तरेन लोक घडयना आनी भुरग्याचेर परिणाम जाता ताचो. सो ही गजाल म्हाका सामकी तकलेन सेट आशिल्ली. सो हांवें ठरयलें की हांव ताका खंय तरी दवरून नाटकाक बी वचचें ना, हांव ताका घेवन वतलें. आनी 4थ्या म्हयन्याच्यान दुदाचे भुरगे ते, सो 4थ्या म्हयन्याच्यान हांव ताका घेवन नाटकाक वतालें. पूण
जालें कितें ते क्रॉलिंग जेन्ना करताले फुडें सरताले ते करत करत ते स्टेजीचेर वचपाक लागले सो ताका घेवनूच रोल डेव्हलप जावपाक लागलो सो भुमीचे पावल स्टेजीचेर 4थ्या म्हयन्याच्यानूच पडले हय मागीर ते जेन्ना आमी रंगीत संगीत खतखते म्हणून करताले तेन्ना ते सादारण 1.5 वर्साचे सो 1.5 वर्साचे एका गाण्यान येताले ते एंट्री मारपाक आनी ते तेन्ना सेन्सिबल एंट्री घेताले सो अशें करून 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 ते आपुणूच केन्ना म्हणजे ताका स्टेजूच आपलें लायफ कशें दिसता सो ताका खबरूच ना की आनी वेगळें लायफ आसा अशें न्ही की तेच लायफ म्हणटा पूण त्या लायफान आपल्यान जगपाचें ते मर्ज जाला भितर म्हणजे खरेंच ती येता म्हणटा पळय गुण हय तशें ते आयले आनी ते नॅचरली आपलें ते नॅचरली आनी एन्जॉय करता आमी ताका आनी फाल्यां न्ही म्हजें जावं राजदीपाचें आमच्या दोगांचें मत तेच आसा की ताका फोर्स करप ना आनी खंयच्याच आवय बापायन फोर्स करचो न्ही भुरग्याक फाल्यां ते कलाकार जातले ना जातले हें ताचेर आसा आतां आमी जो मेरेन ताच्या बरोबर मार्गदर्शक म्हणून आसा तो मेरेन आमी आमकां जाय तशें किंवा ताची आवड आसा त्या प्रमाणे ताका व्हरतली फुडें ताका जाय ती ताची चॉयस राजदीप आनी तुजें ही मोगाची काणी ही म्हज्या इतलीच दर्शकांकय बी उत्सुकता आसतली जाणा जावन घेवपाची ताजे बद्दल थोडे राजदीप आनी म्हजी मोगाची काणी म्हणल्यार नाटकांतल्यानूच जाली पयलीं सुरवातीक म्हणजे तशें पळोवपाक गेल्यार खबर नाशिल्लें की म्हणजे मोग बी म्हणून पूण मागीर मागीर तो कसो जाता एक नाटकान अटॅचमेंट तयार जाता न्ही आनी त्या वेळाचेर ताणें म्हाका आपले पास्ट सगळें जें कितें आसा तें म्हणजे आमच्या भितर अशें की आमी घोव बायलां कमी आनी फ्रेंडशीप आमची चड आसा सो आमी केन्नाच एकामेकां मदीं खंयचीच गजाल शेअर केल्या शिवाय रावना आनी म्हाका दिसता आमी आतां आमी 18 वर्सां मोगान आशिल्लीं 18 वर्सां म्हणजे काय फॅमिली इश्यू आशिल्ल्या कारणान आमी लग्न जावन आशिल्लीं बट दोगांय एकामेका कडेन खूब प्रामाणीक आशिल्लीं आनी ताच्या उपरांत ते 18 आनी ही 6 वर्सां सो इतलीं वर्सां आमी रिलेशनान आसात म्हणजे हे 6 वर्सां लग्नाची पूण म्हाका दिसता की आमचो तो मोग अजुनूय तसोच ताजो आसा कित्याक वी आर लायक म्हणजे आमी घोव बायलां कमी आनी फ्रेंडशीप आमची चड आसा हांगा सुचिता म्हाका तुजो खरेंच हो गुण स्पश्ट म्हणजे भायर भितर दवरनासतना व्यक्त करपाचो हो म्हाका खुबूच तुजो भावलो आनी म्हाका सांग की आतां पयलीं तुमी फ्रेंड्स आशिल्लीं मागीर तुमी मोगान पडलीं सगळें बरें आसा आतां एज अ हजबंड एंड वायफ घोव बायल कशी तुमचो वच म्हणजे एका नाटकानूच तुमी सगळीं काम करतात तेन्ना कितें हें येना काय कोऑर्डिनेशन कशें आसता डिफरन्सीस कांय येना पूण फक्त एक गजाल जाता खरी कशें आसा की एका टायमाचेर जेन्ना हांव रेडिओ मिर्चेर काम करतालें त्या वेळाचेर म्हजी एक वेगळी फेम आशिल्ली म्हजी वळख वेगळी आशिल्ली मागीर म्हणजे तेन्ना राजदीपूय नाटक ताचें चालूच आशिल्लें आमी दोगांनी करियर आमचें म्हणजे पॅरलल वतालें पूण जेन्ना म्हणजे आमच्या म्हणजे कोणाक दोश दिवचो म्हणून कळना जेन्ना हांव लग्न जावन आशिल्लें तो मेरेन सुचिता नार्वेकर म्हणून म्हाका वेगळे वळखताले पूण ज्या दिसाक लग्न जालें त्या वेळार ऑटोमॅटीक आमी जरी एकामेकाक म्हणजे मर्ज करून घेवना आसले हांव सुचिता नार्वेकर तो राजदीप नायक आसलो तरी समाज आमकां दोगांकूय एक समजता फाल्यां कसलेंय इन्विटेशन आसलें किंवा कितेंय जरी आसलें तरी मागीर तें फक्त राजदीपाक दिवप जाता सुचिताक दिवप जायना सो अश्यो गजाली जाता खऱ्यो किंवा इवन हांव स्वता स्वतंत्र नाटक बरयता पूण ताचें क्रेडीट खुबश्या फावटी ताका दिवप जाता किंवा अश्यो खुबश्यो गजाली जाता पूण तो पार्ट एंड पार्सल ऑफ लायफ म्हणटा आनी हांव वता कारण शेवटी तुका खबर आसा की तूं कितें करता व्हेरी इम्पॉर्टंट हे दर्शकांनी सुद्दां आयकुपा सारकें आजकाल एडजस्टमेंट व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी तुवें म्हणलां तशें भायर भितर कांय ना सगळें फ्रीली उलोवपाचें फ्रीली हें करपाचें म्हाका सांग हे वर्ल्ड रिकॉर्ड तुमी केलो पळय तेन्ना डिफिकल्टीज तयारी वेळ कितें आयल्यो म्हणजे इट्स नॉट अ जोक न्ही हय हय जोक न्ही आमकां सगळ्यांत व्हडलो हुस्को त्या वेळाचेर आशिल्लो तो ऑडियन्स म्हणजे दुसरी गजाल म्हत्वाचें म्हणल्यार कशें आमचे कडेन 3 आर्टिस्ट 50 क्रॉस आशिल्ले सो 50 क्रॉस आनी आमी वर्ल्ड रेकॉर्ड ह्याच वर्साक कित्याक केलो कारण आयज न्ही जाल्यार आनीक केन्ना कारण जशें एज वता तशें तशें खुबश्यो गजाली पॉसिबल जायनात न्ही मागीर आनी 50 वर्सां क्रॉस जाल्ले जेन्ना कलाकार आमचे कडेन आशिल्ले त्या वेळाचेर आमकां दिसलें की होच एक बरो चान्स आसा आमी घेवपाक शकता कारण अजून मेरेन तो एनर्जी लेवल आसा तो फुडें आसतलो काय ना खबर ना पूण मागीर आनी हांव म्हाज्या ग्रुपांतल्या सगळ्या कलाकारांक म्हणटा की ते न्ही एक म्हणजे सांगलेल्यो गजाली आयकतात आमचो राजेश पेरेलाल म्हणून एक कलाकार आसा ताजी बायल तिणें आमकां इतलो सपोर्ट केलो त्या वेळाचेर म्हणजे हे वर्ल्ड रेकॉर्ड रिना म्हणून तिणें म्हणजे पूर्ण वर्ल्ड रेकॉर्डाक म्हणजे म्हाका दिसता आमची
पयली तयारी सुद्दां जी चालू आशिल्ली पळय न्ही ताज्या वेळार सुद्दां तिचो भरपूर सपोर्ट आशिल्लो. ती घोवान कितें खावप ना खावप हे म्हयनोभर जालो ताका डायट दिवन दवरिल्लो, म्हणजे ताचो डायट सगळो वेवस्थीत जावचो म्हणून. मागीर आमचे बाकीचे कलाकार सुद्दां म्हणजे खूब एक्सायटेडूय आशिल्ले आनी त्यान भायर स्वताच्या हेल्थाची काळजी घेताले. कारण ओबड डोबड खाले आनी त्या दिसाक एखादलो कोणाचो आवाज बसलो किंवा कोणाक कसलोय हेल्थाचो इश्यू जालो, कोणाक लूज मोशन जाले जाल्यार आमचो सगळो येदो व्हडलो प्लॅन करून फुकट आशिल्लो आनी येदी व्हडली ही रिस्क आशिल्ली. पूण त्या म्हणजे म्हाका दिसता की हो वर्ल्ड रेकॉर्ड फक्त आमीच करूना, कला चेतनान करूना, हो पुराय टिमीन केलो. म्हणजे त्या दिसाक सुद्दां आमचे बाकीचे जे आशिल्ले बाकीचे टीम मेंबर कला चेतनान आयज मेरेन 120 सुमार टीम मेंबर्स आसा. म्हणजे 8 जाणांक घेवन केल्ली ही संस्था 1998 तेजे आयज 120 सुमार मेंबर्स जाल्ले आसा. तातूंत भितरले प्रत्येक जाण त्या हुस्क्यान आयले. तांणी आमकां भायले खावपाक जायना म्हणून घरचें जेवण हाडून आमकां दिलें आनी ते जेवून आमी वर्ल्ड रेकॉर्ड केला. म्हणजे त्याच खातीर विचारलें की सगळ्यांचे हेल्थ पळोवचें पडटा, कित्याक वेळार कितें आनी तुवें म्हणलां तशें सबस्टिट्यूट बी उपयोग ना, तीच एनर्जी लेवल तेंच सगळें जाय. म्हणजे व्हेरी डिफिकल्ट. तुवें कोंकणी फिल्मांनी काम केल्लें आसा आनी एवॉर्डूय मेळिल्ले आसा, त्या बद्दल थोडें सांगचें. कोंकणी फिल्मां हांवें काट्यातलें फूल म्हणून ह्या फिल्मान काम केल्लें. त्या वेळाचेर हांव पॉलिटॅक्नीक करतालें आनी ह्या फिल्माक पूण तेन्ना खूब ल्हान हांव. त्या फिल्मान काम केल्या उपरांत म्हाका पुरस्कारूय मेळ्ळो. पूण मागीर हांवें म्हजें स्वताचें एक फिल्म तयार केलें, म्हणजे हांवें स्वता प्रोड्यूस केल्लें आनी म्हजी स्टोरी आशिल्ली केस्तांव दे कोफुसांव म्हणून. म्हाका जाल्यार तुमी फिल्मा बद्दल सांगा म्हणल्या उपरांत अशें दिसलें की आमी न्ही सादारण 1 कोटी सुमार ह्या फिल्माक मोडलो. म्हणजे आशिल्ली नाशिल्ली जी कमाई आशिल्ली किंवा थोड्या लोकां कडच्यान घेवन आमी त्या फिल्मान घातले आनी मागीर आमी फायनान्शियली खूब त्रासान पडली. पूण हांव म्हणटा की फिल्म कल्चर जर तुमकां टिकोवपाक जाय आनी फिल्मां जर काडपाक जाय जाल्यार खर्च चड करूं नाकात. कमी खर्चान फिल्म करात. कारण आमचे फिल्म काडलेच म्हणून जायना, ते पळोवपी मनीस जाय. कारण आमचे 15 लाख पॉप्युलेशनांतले कोंकणी उलोवपी खूब कमी आसात. तातूंत भितरले पिक्चरां पळोवपी खूब कमी आसा आनी तातूंतले टिकेट काडून पिक्चरां पळोवपी खूब कमी आसा. सो हे कॅल्क्युलेशन लक्षांत दवरून काडचें. ओगीच एक्सायटमेंट म्हणून पिक्चर काडचो न्ही, जे आमी त्रासान पडले ते कोणें पडचे न्ही. एक तूं आपल्या एक्सपिरियन्सांतल्यान हें दिता. पूण हें सदांच उरचें ना सुचिता. तुवें म्हणलां तशें गोंयचे लोक आज भायर सुद्दां वतात, गांव सुने पडटात, तशें जावचें ना. कित्याक फुडें फुडें हें लोकां पर्यंत पावतलें ही मेसेज की गांव अशें ओसाड पडूंक जायना म्हणून. गोंयकार हांगाच उरूंक जाय, सगळी कलेची तांणी कदर करूंक जाय. तूं आमच्या दर्शकांक खास करून अस्तुऱ्यांक, कित्याक तूं एंटरप्रिनरूय आसा, लेखिका अभिनेत्री सगळें जालें, तूं धंदोय बी म्हणजे बिजनेस वुमनूय आसा, तेन्ना ह्या सगळ्या हातूंतल्यान तूं आमच्या अस्तुऱ्यांक कितें संदेश दिवंक सोदतलें? अस्तुऱ्यांक हांव तरी होच संदेश दितलें की खुबशे जाणांनी पयलीं करियर करतात आपलें, लग्न जालें की स्टॉप करतात. हांव म्हणटा की लग्न जाल्या उपरांत सुद्दां तुमी तुमचें करियर कंटिन्यू करपाक शकता. थोड्यो चॅलेंजीस आसता खऱ्यो, पूण लायफान चॅलेंजीस ना जाल्यार कितें तो अर्थ. सो त्यो चॅलेंजीस घेवन तुमी जर ठरयलें, कारण हांव सदां एक गजाल म्हणटा की 1000 मायल्स बिगीन विथ अ सिंगल स्टेप. तुका जर शिखराचेर पावपाक जाय जाल्यार तें पयलें पावल तुका मारचें पडटलें. तो करता, पूण म्हाका करपाक मेळना. पूण तूं प्रयत्नूच करना जाल्यार तुका कशें करपाक मेळटलें? सो ते प्रयत्न जर तुवें केले जाल्यार खंयचीच गजाल इम्पॉसिबल ना. सो प्रयत्न करत रावात. सक्सेस तुमच्या दारान आयल्या शिवाय कशेंच रावचें ना. सुचिता, तूं RJ सुची म्हूण गोड आवाजान घराघरांनी पाविल्लें एज अ रेडिओ जॉकी. आज तुवें आमकां हांगा गोड आवाजान तुज्या सामकें मनमोकळ्यो गजाली तुवें केल्ल्यो आसात आनी दर्शकांनी बी खुबशें तुजे कडल्यान ह्या संवादांतल्यान खुबशें शिकलां आसतलें अशें हांव अपेक्षा बाळगितां. आनी दूरदर्शनच्या सगळ्या संपूर्ण टिमीच्या वतीन तुका मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडेंय बी तुका अशेंच बरीं नाटकां, बरे संदेश हाडपाची बुद्द दिवं अशें मागून तुजो निरोप घेता. देव बरें करूं.